हॅलो एवरीबडी, सगळे म्हज्या लंडनच्या गोंयकारांक बरी सावध आनी भलायकी आवडटा. हो व्हिडिओ करपा कारण म्हटल्यार तुमी आयकोण जाणा आसतले, लॉरी ट्रॅव्हल्सो हाचो सुपर डुपर हिट शो स्वप्नांतली फुलां हो शो UK शारांत येता आनी आमच्या गोंयकार भावांक एक बरी संदी हो शो पळोवपाक. जशी बरी हो तियात्र जातलो, ब्रेस्तारा दीस स्विंडन सांजेच्या 6:30 परत एक पट सांगता. पयलो शो ब्रेस्तारा दीस स्विंडन जातलो 7 तारखेर सांजेच्या 6:30. तेच परी वेम्बली आसतलो 8 तारखेर सांजेच्या 6:30. तशेंच साउथ हॉल आसतले 2 शो ओडेसांग आनी सांजेच्या 6:30 9 तारखेर. आनी परत एक पट चुकलेल्यांक पळोवंक मेळतलो 10 तारखेर साउथ हॉल फेदरस्टोन हायस्कुलांत आसतले 2 शो ओडेसांग आनी 6:30. आतां सांगपाचें कारण म्हणल्यार तुमी आयकोण जाणा, पयलेच फावटी ब्रेस्तारा दीस स्विंडन शो जाता. आदी तुमी जाणा आसतले चडशे शो सोमवारचे ना जाल्यार आयतारा जाताले, पूण हॉलाक लागून हॉल मेळना त्या कारणाक लागून हो शो आमकां ब्रेस्तारा दीस करचो पडलो. हांव जाणा आनी आमी जाणा, कॉन्ट्रेक्टरूय जाणा, जायत्या लोकांक ओडचोड जाता कामाक लागून. थोड्यांक स्कॉल आसा दुसरे दीस, थोड्यांक कामाक वचपाचें आसा, थोडे कामाक सावन शो पळोवंक मेळना. हांव सजमतां आदी फुडें तुमी हो कोंकणी पासो तुमी मोग दिला, तोच मोग तुमी हे पावटी लॉरी ट्रॅव्हल्सो हाका तुमी दितले म्हणून. तर मागतलो आसलो वेट पिड्यार करिनासतना चारूय कोडशांनी UKच्या जशी पुरी स्विंडन साउथ हॉल वेम्बली सगळे गोंयकार येताय, तिकेटी काडून तुमचो जागो सुगूर करचो आनी वती करून स्विंडनचे म्हज्या गोंयकार भावा भयणां पासत. हांव मागतलो आसलो, हांव जाणा जायती ओडचण जाता, पूण तरी आसतना जे पुरी तुमी आमच्या कोंकणी पासो तुमी मोग दिला तेंको दिला, तोच मोग तुमी लॉरी ट्रॅव्हल्सो हाका हाच्या तियात्राक स्वप्नांतली फुलांक तुमी दितले म्हणून. आनी येवन तुमी हो तियात्र बरो उपोट लोकांनी बरोवन तुमी हो तियात्र सक्सेसफूल आनी हावजफूल करतले म्हणून आमी आस बाळगिता. सो वेळ पिड्यार करिनाकात, तुमी तुमचे जागे सुगूर करात. आनी परत एक पट सांगता, 7 तारखेर जातलो स्विंडन हॉलांत सांजेच्या 6:30. तशेंच वेम्बली 8 तारखेर आसतलो 6:30 आनी 9 तारखेर आनी 10 तारखेर 7 जातले साउथ हॉल फेदरस्टोन हायस्कुलांत जशी पुरी ओडेसांग आनी 6:30. तर परत एक पाट सगळे म्हजे गोंयकार भाव भयण म्हजो सलाम आनी लव यू ऑल.